फुडाराक आमकां एआय जाय. अभियंते विकासा खातीर तंत्रगिन्यानाचो वापर कसो करचो तें थारावपाक शकता. अभियंत्रिकी संस्थांनी प्रकल्पांचेर सुचोवण्यो दिवच्यो, त्यो चालीक लावपाक आमी तयार आसात, अशें मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी सांगलां. RDX Goa bureau report. हांव काय तुमकां मार्गदर्शन करूंक शकना, गायड करपाक शकना. You people are expert in your field. हें सांगपाक कोणी दुसरो नाका, सगळे जाण तुमी एक्सपर्ट आसा. पण तरी सुद्दां गोंयांत काही गजाली हांव म्हणटा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कशें यूज करपाचें हें तुमी ठरोवपाक जाय. टायम टू टायम म्हाका दिसता आयदर इंजिनियरींग बॉडी तुमची, तुमी स्टेट गव्हर्मेंटा खातीर सजेशन्स जर दीत, I am ready to accept it. म्हाजें तर म्हणणें आसा कसलीय suggestions in all my engineering department, म्हणजे जितकी आसा, PWD आसतलें, WRD आसतलें, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें किंवा सिवरेज कॉर्पोरेशन आसतलें, बट ती सजेशन दीत चलात. सजेशन दिवपाची गरज आसा. आनी for specially the new students, young minds, तुमच्या कडेन इनोवेटीव आयडियाज आसात, त्यो इनोवेटीव आयडियाज तुमी शेअर करपाची गरज आसा. Department head of the department किंवा कोण जर डिपार्टमेंटान ज्युनियर जॉयन जाला तेजो सिनियर आयकना जाल्यार म्हाका येवन सांगा डायरेक्टली. एक एकदां थोड्या सिनियरांक ना आयकपाची संवय जाल्ली आसा. आसूं रे, ते म्हणटा तूं आनी कित्याक सांगता, बंद कर म्हणटा, ते आनी वगीच हाडूं नाका, आमच्या तकलेर म्हणटा तो कापर फोडटलो तूं. आनी आत्तां आमी PWD new technology हाडल्या, कितें ती सांगता. आमी आतां हाज्या पयलीं जे रोड करताले पळय न्ही, ते road from where to where, म्हणजे ताका कंप्लिटली ताजो रिकॉर्ड हो डिपार्टमेंटान एकदम परफेक्ट उरतलो. परत परत रस्त्यांचेर डांबर घालप, परत परत फोडप, हें जें कंटिन्युअसली जातालें पळय न्ही, तें ह्यान फुडें जावचें ना.